चली रिचा ते आता सध्या थँक्यू ते उदकान सोडपाक. ओम गम गणपतये नमः. श्री स्वामी समर्थ. Good morning Goa. Welcome back to my new vlog. Hope you all are doing good. So आज हांव आतां बोरये. विशाल म्हाका बोरये ड्रॉप करता आनी पळयात आमचे गोंयची सकाळ कितली सामकी थंड आसा. कितलें धुकें पडलां आनी फुडलें कांयच दिसनाशिल्लें इतलें धुकें पडलां आनी खूब प्लेजंट क्लायमेट आसा आनी इतलें बरें दिसता खंय तरी हिल स्टेशनार आयिल्ल्या भशेन. आज असा हांव बोरये तुम्ही फाटल्यान पळोवपाक शकता. उदक सोडला माडयांक आनी बोरये म्हाका विशालान सकाळीच ड्रॉप केलें. तो बेळगांव गेला. सो बोरये म्हणटकीर तुमी जाणा आमी पयलीं येता भाटान. सो भाटान आज म्हज्या भावान कजन भावान प्रसेन बोरकार ताणें उदक सोडलां हांगा माडयांक. सो हें हांगा उदक अशें सोडटात दिसता तुमकां. सो तें खंय आतां माडयो खंयच्या माडयांक स्लॉटांक लावपा जाय ज्या माडयांक थंयच तें उदक सोडटा. तें पायप पयला थंय ब्रेक केला. फुडें जर सोडपाक जाय उदक जाल्यार तो परत ते जॉयन करता. सो फुडल्या माडयांक जर लावपा जाय जाल्यार ते पायप जॉयन करून फुडें मागीर थंय ब्रेक करतात. सो हांगा सद्या आतां ह्या माडयांक लावपा जाय म्हणून तेणें हांगा तें सद्या ब्रेक केला आनी हांगसरल्यान तो उदक सगळ्या माड्यांक हांगसरल्या पावयता पळय अशें. सो आतां हांगा बांय आसा. ती बांय झर आसा त्या बांयक आनी सद्या त्या बांयन उदक खूब आसा. म्हणजे हांगा सायडीनूच आमचें तळें आसा आनी तें तळें सद्या भरलां आनी दाखोवपाक मेळ्ळा हांव तेंय दाखयता तळें तुमकां. सो ते तळ्यान उदक भरल्या कारणान बांयन सद्या उदक खूब वयर आयलां आनी दाखयता कशें दिसता तें तुमकां. आनी भाटान म्हणटकीर जाणा तुमी खूब थंड दिसता बरें दिसता आयलें की. म्हणून हांव हांगा आयलें की एकदां तरी भाटान येता आनी म्हणजे पिसफूल दिसता हांगा आयलें की. सो हें आमचें भाट अशें. लास्ट टायम उदक सोडून आशिल्लें ह्या टायम उदक सोडलां. सो मुद्दाम हांव तुमकां तें दाखयता उदक. आनी उदक इतलें थंड आसा पांय घातलेले सामकें थंड लागता उदक सामकें. आनी बोरयान हरशीं म्हणून खूब थंडी आसा. खुबूच थंडी आसा हांगा. सो हांव तुमकां कितें आसा तशें अपडेट दिता फुडें. सो रावात म्हजे बरोबर.
फ्रेंड्स ही बिमला आता जाता आहे बघ, ही फुलां बिमलांची अशी असता. खूप जाणा मला म्हाका हे हांगा जळारूय बीन चावलें दांतड आयला. हे बोरयेचे गणपतीचे देऊळ, खूप सुंदर मूर्ती आसा. मार फोटा झाल्या झाल्या मगे अरे आणि काढले काकाकडे घेऊया. काका फोटोवान घेता. हय हय थँक्यू. हय
कार हांवें केला फ्रेंड्स मारुतीक. विधी स्पेशल च्या कोणाक जाय? स्टफी, ही आमची स्टफी हिरोईन. मस्ती करते मस्ती. परत परत जाय ताका खावपाक. लेग वायट वायट आशिल्लें आतां पळय सगळ्या लोळां. हे स्टफी, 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 स्टफी. स्टफी हिरोईन आमची. दोळे पळय तेजे. श्रद्धा. ही माझी बहीण आणि हे रिचा. हे माझ्या बहिणीले चली रिचा. ते आता सध्या जॉब करता आणि गौरी म्हणून आसा ते येवना. हांगा समर्थाक पळया फ्रेंड्स, तो आता आपलोय प्रेशर चेक कर म्हणटा. श्रद्धान आमचो सगळ्यालो प्रेशर चेक केल्लो. श्रद्धा डॉक्टर आसा. शी इज वर्किंग इन रॉयल हॉस्पिटल. सो तें आतां आपलोय चेक कर म्हणटा तो. उलय मरे कितें खंयच्या स्टँडर्डाक तूं? सगळें सांग, तुजें नांव सगळें सांग. म्हणजे दात पळयात फ्रेंड्स. दात दाखय. व्हडल्यान सांग. माझं नाव फ्रेंड्स, हे कोडू वखद किरायतें आमी पयलीं एवरी संडे घेतालीं. सो आज कितले दिसांनी हांवें पिता गरम उदकान केला तें. लिपून बसला. कोडू दिता म्हणून बसला सकल. किरायतें दिता म्हणून बसला. उंदीर कसो बसला पोला. राची अभय कसो मरे हांगा बसला. अभय लिपला पोना. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. आज हांगा बोरयांत कुडकुडो खाता. पयलाच स्वेटर घातला हांवें आनी आतांच उठून कोडू वखद घेतला. किरायतें कोडू आसता पयलीं आमी घेतालीं एवरी संडे. मागीर मदीं आतां बंद जाल्लें. आज घेतलें आनी समर्थ घेवपाक सोदना किरायतें. अभय गुड मॉर्निंग म्हण. गुड मॉर्निंग म्हण सगळ्यांक. गुड मॉर्निंग म्हण. गुड मॉर्निंग. आनी आतां वता घेवन रावला हांव विटामीन डी घेवपाक. थंडी खाता म्हणून समर्थ आनी हांव. आनी आतां फुडें दाखयता तुमकां सगळें. सो स्टे ट्यून. समीर भाई आमगे नाल सोलता हांगा. आरसर सोडून दिता आमकां. काकिली फुलां. ही काकी आमगेली. हाय म्हण मी तांकां. आनी भाभी आमगेली. आडसरां उदक पिता हांव. आनी हे नाल काडल्या. तुमकां बीन कोणा जाय जाल्यार सांगात. हे कोण? हे निलू. थँक यू.
चिकेचे झाड घातलेले. गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स. आमचे जेवण झाले. आज शिवराक जेवली आम्ही आणि आज मकर संक्रांती. तर तुमकां सगळ्यांक मकर संक्रांतीची खूप खूप शुभेच्छा. मकर संक्रांतीचे खूप खूप परबी तुमकां. आणि हो वर्साचो पयलो सण आणि तो आमी उमेदीन साजरो करया आणि तुमचे सगळ्या आयुष्यान बरें बरें जावं, सगळ्यांक सुखी दवरूं, समाधानी दवरूं, सगळ्यांची इच्छा मनोकामना पूर्ण जावं, सगळ्यांक आरोग्याच्या दृश्टीन बरें जावं आणि ही मकर संक्रांती तुमकां सगळ्यांक बरी वचूं. सो हें मागता. आणि आज हांवें ब्लॅक कलर घातला. अशें म्हणटात की मकर संक्रांतीक मुद्दाम काळो कलर घालतात. युजली आमी काळो कलर अवॉयड करतात, बट ह्या दिसा मुद्दामून काळो कलर घालतात. सो त्या खातीर हांवें हो काळो कुर्ता घातला. हांगा बोरये म्हजो एक आशिल्लो हो काळो कुर्ता, सो तोच घातलो हांवें. आनी फाटल्यान हांगा अश्यो सुपाऱ्यो आसा, टॅरसार आसा हांव घराच्या पडटा. तिसरं ना तिन्ही समर्थ है ना. हे उच्ची आलो करून एकदम पुढे. हे तळे आमचे बोरयेचे. हे समर्थ राव, ही फुलां हाडलेली हांवें हेजी देवाची, ती उदकान सोडपाक. सवका अशें सारकें हें कर, फुडें व्हर, फुडें वचची एकदम. ना पिशवी आसा, हे अशी फाटल्यान. आमचे तळे आमी हांगा ल्हान आसतना खेळटाली, बॅडमिंटन खेळटाली. नाका, बॅडमिंटन खेळटाली. हे तळे सुकले की हांगा थंय पेरीचें झाड आशिल्लें. हे दोन तळी, तर त्या तळ्यान हे जाता, सांगोड जाता देवीचो. देवीक हितून होडयेन बसून रावंड मारतात जात्रे कडेन कार्तिक पुनवेक. हांगा खूप साळकां फुलता, पण आता ना ती. होदोळ येवपा जाय आशिल्ली. माडाचो शेडो पळया काय बरो पडला उदकान. फ्रेंड्स, हो ब्लॉग पळयले बद्दल खूप खूप धन्यवाद आणि म्हजो चॅनल सबस्क्राईब करात. मोग आसुनी. देव बरें करूं.